मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत मिका प्रवादी इज्रायल प्रजे सावन आसा पळया सरेस परदेव तुमचो व्हरतो मोग करनासा एका बापा भशेन तो तुमचो मोग करता एका बऱ्या गोळ्या भशेन तो तुमची जतन करता बऱ्या चेरवा करता तुमकां राखता सांबाळता असलो व्हरतो मोग सरेस्पर तुमचो करनासा पूण तुमी देवाच्या मोगांतान पयस गेलात पाताक गादान देवा तुमी अविधेय जालात त्या देखून देवा सरचें तुमी फाटीं येया तो तुमचेर रागार जावचो ना देवाचो राग क्षणीक जावन आसा देव ताचो राग बेगीनच विसरता तुमचे सगळे चुकी तो पांय तळा मस्तिता तुमचे सगळे चुकी दर्याच्या गुंडयेन तो उडयता सरेस्पर देव दयाळ आनी काकूळदार जावन आसा त्या देखून देवा सरचें फाटीं आयल्यार तो तुमकां बक्षिता परत ताच्या मोगांत जियोंक तो तुमकां कृपा दिता तर आज मिका प्रवादी आमकां हो संदेश दिवन आसा देव आमचो व्हरतो मोग करनासा देखून आमी देवाच्या मोगान रावूंक जाय आनी जरी तरी आमी पाताक आदार देवातान पयस गेल्या जाल्यार देवा सरचें फाटीं आयल्यार देव आमकां बक्षिता ताची दयाळाय आनी काकूळट आमकां दाखयता म्हणलो संदेश आमकां दिवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू लोकां जम्या शिकोवन आसतना ताची आवय आनी ताचे भाव ताका मेळूंक येतात कोण एकलो येवन घेवन तुजे आवय आनी तुजे भाव तुका मेळूंक आयलात म्हूण सांगल्या वेळार जेजू लोकां जम्या सांगता कोण म्हजी आवय कोण म्हजे भाव आनी जम्याक हात दाखोवन हांगा आसात म्हजे भाव आनी भयण्यो कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव भयण आनी म्हजी आवय म्हूण सांगता हें उतर आमकां आयकूं एक थर जावंक पुरो आवय आमकां मोगाची कोणी आवय हो कुटुंबाची आयल्यार आमकां संतोश भोगता आमी बेगीनच तांकां मेळूंक वयता पूण जेजून आपल्या आवय भितर आपोवंक ना वो ताका मेळूंक वचना हें पळोवन घेवन आमकां बेजार जाल्लें जावं पुरो जेजून आपल्या आवयक अगौरव दाखयलें म्हूण आमी चिंतूंक पुरो जेजून तशें कांय करुना बगर आपल्या आवयचो मान आनी गौरव ताणें चडयलो जेजू ह्या उतरा मारिफत लोकां जम्या सांगता पळया मरी म्हाका जल्म दिवन मात्र म्हजी आवय जावंक ना ताच्या पयलें तिणें देवाची खुशी केली देवाच्या उतरा ताणें सगळें तिचें जिवी समर्पिलें आनी ह्या वरवीं देवा ती मोगाची जाली आनी म्हजी मोगाची ती आवय जाला त्या देखून तुमी मरये बरी तुमी देवाची खुशी केल्यार आनी म्हज्या उतरा प्रमाणे तुमी जियेल्यार तुमी म्हाका मोगाचे जावंक पावतात त्या देखून मरये बरी तुमी देवाची खुशी केल्यार आनी देवाच्या उतरा तुमी खालती मान घायल्यार तुमी देवा मोगाचे जातात आनी म्हजे मोगाचे भाव आनी भयणो तुमी जावंक पावतात वय कुटुंबांत आमकां रक्त संबंद आसता पूण रक्त संबंद ह्या संवसारा मात उरता देवा लागीं संबंद तुमकां भावार्था वरी उपजता ते देखून भावार्थाचो संबंद शाश्वत जावन आसा अशें जेजू आज आमकां सांगता की मरे बरी आमी देवाची खुशी केल्यार मरे बरी आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेल्यार आमी देवा मोगाचे जाता देवाच्या कुटुंबाचे सांदे आमी जाता आनी जेजूक आमी मोगाचे भाव आनी भयणी जावं पावता अशें देवाचें उतर आमी आयकून हें देवाची खुशी करन आमी देवाक आनी जेजू मोगाचे जावंक जाय आनी देवाच्या कुटुंबाचे सांदे आमी जावंक जाय म्हणलो संदेश आज जेजू आमकां ह्या वांजेलांत दिवन आसा